कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। दी कश्मीर फायल सिनेमा घाण जाल्ल्यान महिला संघटनेन सिनेमा थिएटरा मुखार येवन क्रोध व्यक्त केल्ली घटना कारवारच्या अर्जुन थिएटरा लागीं ब्रेस्तारा घडली। स्फूर्ती सेवा संघटनेचे महिला कार्यकर्ता दी कश्मीर फायल सिनेमा घाण जाल्ल्या बद्दल प्रश्न करून अर्जुन थिएटरा समोर जमून येवन क्रोध व्यक्त केले। कारवार शहराच्या काजूबाग आशिल्ले अर्जुन थिएटरा समोर काही महिला कार्यकर्त्यांनी आवाज उठयलो। देश विदेशात कश्मीर फायल सिनेमा खूप चर्चेत आसा। सगळे सिनेमा थिएटरात हो फिल्म प्रदर्शन जातेत आसा, पण कारवारात ही मुवी कित्याक येयल ना असो प्रश्न करचे बरोबर ती कश्मीर फायल मुवी घाण जाल्यार फुडच्या दिसाक इतर खंयचेय बी सिनेमा प्रदर्शन करूंक अवकाश दिन जातले अशें तेमी आवाज केलो। ಸೆಟಲ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡಿ ಇಲ್ಲಿನ ಜನ ಇಲ್ಲಿದೆ ಯಾವ ಶೋ ಅಲೋ ಮಾಡಲ್ಲ, ನಾಳೆಯಿಂದ ಈ ಥಿಯೇಟರ್ ಅಲೋ ಮಾಡಲ್ಲ। ನ್ಯಾಷನಲ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ಏನು ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ನಿಮಗೆ? ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಬೊಬ್ಬೆ ಹೊಡೆದ ಕಾರವಾರ ಮಲ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರ, ನಾನ್ ಸೆನ್ಸ್ ಸರ್। ನೀವು ಯಾಕೆಲ್ಲ ಸುಮ್ಮನಿದ್ದೀರಾ? ನೀವು ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿ। ಏ ತಮ್ಮ ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಸುಮ್ಮನೆ ಕನ್ನಡ ಪಿಕ್ಚರ್ ನೋಡಕ್ ಬರ್ತೀರ, ಕನ್ನಡ ಅರ್ಥ ಆಗಲ್ಲ, ಕಾಣಬೇಕಲ್ಲ ನೀನು ಕಾಣಬೇಕಾ? ಪುಳಿತ ಬೇಕಲ್ಲ, ಹೋಗಲಿ ನಿಂದ್ರು। ಯಾಕಾಗಿ ಇಷ್ಟು ಕನಸಾಗಿ ಸುಮ್ಮನೆ ತಿಂತಿದ್ದೀರಾ? ಗೊತ್ತಾಗಲ್ಲ, ನಿಮ್ಗೆ ಹೇಳಕ್ಕಾಗಲ್ಲ। ಅವ್ರ ಫೀಲ್ಡಾಗ ನಾನು ಮಾತಾಡೋದು ನನಗೂ ನೋಡೋಷ್ಟು ಕೆಲಸ ಇದೆ, ಮನೆ ಕೆಲಸ ಬಿಟ್ಟು ನಾವು ಕೂಡ ಬರಬೇಕು। ಅವ್ರು ಹೇಳಿ 6 ಇಲ್ಲ 9 ಮಂತ್ ಟೈಮ್ ನೀವು ಕೊಡಲೇಬೇಕು ನೇಷನ್ಗೋಸ್ಕರ ಅಂತ ಇಲ್ಲಿದೆ ಪ್ರೆಸ್ಸಲ್ಲಿ ಹೇಳಿ ನಾವು ಈ ಕಾರವಾರ ಅವರು ಓನ್ಲಿ ಎಂಟರ್ಟೈನ್ಮೆಂಟಲ್ಲೇ ಇದ್ದೀವಿ ಅಂತ, ನೇಷನ್ ಹೋಯ್ತು ಅಂತ। कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री बसवराज बोम्माई यांनी 5 जिल्ह्यात काळी न्हंयची उदक दिवचे बद्दल घोषणा केला। सुपा डॅम बंद आशिल्ल्यान थंयच्या नागरिकांक रामनगरात स्थलांतर जाल्ले, जाल्यार 40 वर्सां नंतर बी रामनगर वासियांक तेमगेल हक्काचे काळी न्हंयचे उदक मेळना। तस म्हण सुपा जमिनीचे त्याग केल्ल्यान सुपा वासियांक काळी न्हंयचे उदकाचेर प्रथम हक्क आसा। तस म्हण तेमकां उदक मेळूं जाय, तशेंच जिल्ह्याच्या इतर भागात बी उदक मेळूंक जाय अशी घोषणा ह्या भागाचे नागरीक करते आसात। ಕೈಗೊಂಡಿದ್ದೀವಿ। ಅದರಲ್ಲಿ ಪ್ರಮುಖ ಬೇಡಿಕೆ ಅಂದರೆ ನಮಗೆ ಕುಡಿಯುವ ನೀರು ಬೇಕು, ಇದು ನಮ್ಮ ಯೋಗ್ಯ ಬೇಡಿಕೆ ಇದೆ। 1974 साली पूर्व नोटिफिकेशन झाल्यानंतर आमच्या जमिनीची व्हॅल्युएशन 81 साली आम्हाला 3-3 हजार रुपये दिले आणि त्यावेळेला आम्हाला केपीसीने तुम्हाला 24 तास पाणी आणि शेतीला पण 2-2 एकरला पाणी देतो म्हणून लेखी आश्वासन दिलं। त्याप्रमाणे आम्हाला तेव्हा आम्ही अशिक्षित लोक होतो, जास्तीत जास्त सुपा तालुक्याचे, आणि आम्ही तिकडे उठून रामनगरला आलो। रामनगरला आल्यानंतर इकडं परिस्थिती बघितलं तर काही नाही, पाण्याची व्यवस्था नाही, काय नाही। असं थोडं झाल्यानंतर सगळं स्ट्राईक केलं, इकडे आम्ही इकडे तर थोडी व्यवस्था झाली। आणि आज म्हणजे एक महिन्यापूर्वी आमचे कर्नाटकाचे माननीय मुख्यमंत्री श्री बसवराज बोम्माई साहेब यांनी घोषणा केलेली आहे की आमचं काळी नदीचं पाणी आमच्या नॉर्थ कर्नाटकाला 4-5 जिल्ह्यांना नेतो म्हणून, आणि त्याच्याबद्दल आमची काही तक्रार नाही, परंतु आमचा हक्क जो आहे तो आमच्या सुप्पा म्हणजे ह्या रामनगर जिल्हा पंचायत क्षेत्राचा त्याच्यावर हक्क आहे जास्तीचा काळी नदीच्या पाण्यावर। आज आम्ही तिकडचे सगळी शेती बाती सोडून अजून आमचे सुप्रीम कोर्टपर्यंत पैसे यायचे शिल्लक आहे तिकडे, आणि सरकारने ह्याला बाकीच्या जिल्ह्यांना द्यायचं केलं ही चुकीची गोष्ट आहे। त्यामुळे आम्ही इकडं सगळ्यांना इकडं युवकांना आज कोळशीमध्ये त्यांना का सुपा तालुका काय होता माहीत नाही, आम्ही त्यांना समजावून सांगून इकडे स्ट्राईक करूया म्हणून आमचे कमिटी करून परशुराम देसाई आमचे अध्यक्ष केले। त्याच्यानंतर 7 पंचायत, एक पंचायतला पाणी देता येत नाही म्हणून आमच्या इकडचे MLA ने एक स्कीम करून पाठवलेली आहे सरकारकडे। तुमची असू जगलबेट आणि रामनगर पंचायत मिळून ही स्कीम राबवलं तर काळी नदीचं पाणी आणून दिलं तर त्यांना 24 तास पाणी मिळेल म्हणून। नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्या ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया। नरसिंहा मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर,
कैकिणी रोड कारवार. खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात. त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचर क्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल. अधिक माहितीसाठी 8888029880 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार. कन्नड भाषा सिनेमाचो नट पुनीत राजकुमार हेमी निधना पयले अभिनय केल्ले जेम्स नावाचे सिनेमा तेमगेले जन्मदिवस जावन आशिल्ले ब्रेस्ताराक रिलीज जाले. तेजेन तेमगेले अभिमानी खूब खुश जाले आनी सिनेमा सुरू जावचे पयले फटाके मानून उमेद दाखयले. तशेंच सिनेमा पळोवन येयल्याक शरबत दिवन घेवन आपलो अभिमान आनी प्रेम व्यक्त केले. कारवार शहराच्या अर्जुन थिएटरात दनपारचो शो पळोवंक लोक रांगेत उबे आशिल्ले. ह्या वेळाचेर पुनीत राजकुमार अभिमानी लोकांक पुनीत राजकुमारा नांवान घोशणा घायले. तशेंच ह्या वेळाचेर केक कट करून घेवन सिनेमा पळोवन येयल्याक शरबत दिले. उगारखीर साखर कारखान्याक अचानक उजो लागलो. सुमार 4 तास म्हटल्यार प्रचंड प्रमाणात उजो आशिल्लो. तेज्यान करोडो रुपयाचें नुकसान जालें. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागील बद्दल कळण येयला. अजून युवक अग्निशामक दलाक आपयले. जाल्यार 4 तास उजो लागिल्ल्यान नागरिकांत भयेचें वातावरण निर्माण जाल्लें. उक्रेन का बॉम्ब इधर आके पड़े के दो कैसे वाला आयचे येतलोत न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.